बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या भवन आणि बहिणीनो, तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगासो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 2 तारीख, प्राचीत काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो मंगळार. आस्तावनो आमी वाचपांच्या दृश्टेन पळोवचें जाल्यार प्राचीत काळाचो 2रो भाग सुरू करता. येदळोचो हांवें तुमकां सांगलां, आस्तावनो वांजेलांत जुआंचो वांजेल आमी नियाळटले. जेजू आज जेरुजलेमाक आयला आनी थंय तावनो ताचो पाशांव सुरू जाता. एका फाटल्यान एक घडची घडिता जेजूक कालवार दोंगराक चडयता. त्या देखून आस्तावनो आमी जुआंच्या वांजेलाचेर म्हणजे हर एका दिसाच्या वांजेलाचेर नियाळ करतले. जुआं प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 5 वळी 1 तावन 16 पर्यंत. तो वळ जुदेवांची एक परब आसली आनी जेजू जेरुजलेमाक गेलो. हर एका जुदेवान परबेक जेरुजलेमाक वचूंक जाय आसलें. जेजू एक प्रामाणीक जुदेव जाल्ल्यान तोय जेरुजलेमाक वेता. जेरुजलेमांत बकऱ्यांच्या दारवट्या लागीं एक थळें आसा. ताका हेब्रेव भाशेंत बेतसादा म्हणटात. ताका 5 मंटप आसात. कुर्डे, तोंठे, आरिगार अशें म्हणून जायते पिडेस्त त्या मंटपांनी पडून आसले. 38 वर्सां, 38 म्हळ्यार 38, पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. जेजून ताका पळयलो आनी तो थंय जायतो काळ असले गतीर आसलो म्हूण जाणा जावन ताका म्हणालो, तुका बरो जावंक खुशी आसा? पिडेस्तान ताका जाप दिली, सायबा, उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणी ना. हांव देंवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्याकी पयलो देंवता. जेजून ताका म्हळें, उठ, घे तुजें हांतुळणो आनी चल. तक्षणच तो मनीस बरो जालो आनी आपलें हांतुळणो घेवन चलतच रावलो. तो दीस साब्बात आसो देखून त्या गूण जाल्ल्या मनशाक जुदेव सांगी लागले, आज साब्बात, तुजें हांतुळणो व्होवून व्हरूंक तुका आडवरला. साब्बाता दिसा खंयचेंय काम करूंक नातलें. त्या देखून ते म्हणटात, तुवें तुजी मांद्री घेवन सयत वचूंक नजो, तें काम जाता. ताणें जाप दिली, जाणें म्हाका बरो केलो ताणें तुजें हांतुळणो घे आनी चल म्हणून म्हाका सांगलें. जुदेवांनी ताचे लागीं विचारलें, कोण तो मनीस तुजें हांतुळणो घे आनी चल म्हणून तुका सांगल्लो? पूण तो कोण म्हूण गूण जाल्ल्या मनशाक कळीत नातलें.
कारण ते सुवातेर लोकांची व्हड केट जाल्ल्यान जेजू दोळ्यां भायर जाल्लो. उपरांत तो मनीस जेजूक देवळांत मेळ्ळो. जेजून ताका म्हळें, अळे आतां तूं बरो जालाय, आनीक पातक करिनाका, नांतर पयलेंचे प्रास चड वायट तुका घडत. तो मनीस देवासरशी वचून आपणाक बरो केल्लो जेजून म्हणून तांकां सांगी लागलो. जेजू असलें सर्व साबताच्या दिसा करतालो जेजू देखून देव ताका इजा दिवंक लागले. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. भाऊन आनी भयणीनो, आयच्या ह्या वाचपांत जायत्यो संगती आसात. प्रत्येक जावन आयच्या पयल्या वाचपांत आनी आयच्या वांजेलांत उदकाचो विशय आसा. पयल्या वाचपांत एजेकियल प्रवादी देवाळांतावन वाळून येवच्या एका झरी विशयंत आमचे लागीं उलयता. आनी हांगासर आमी आतां आयकल्ले प्रमाणे उदकाचो विशय आसा, तळ्याचो विशय. तुमकां पयलें वाचप समजून घेवचें जाल्यार इंग्लीश ऑडियो आयका. थंयसर पयल्या वाचपाचेरच आमी नियाळ दिला. आतां आमी कोंकणींत आस्तावन वांजेलाचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया, कित्याक हांवें म्हळें आनी आयच्या वाचपाच्या आखरेक आमी आयकल्ले प्रमाणे त्या दिसा तावन देव ताका इजा दिवंक लागले. आनी मुखार मुखल्या दिसांनी वाचपां जेजूक कशें हे देव खुर्साक चडयतात म्हूण आमकां स्पश्ट करून दिता. आसो, आतां आयच्या वाचपाक येवया. पळयात, थंयसर जेरुसलेमांत एक बेतसादा तळें आसलें आनी अशें आसलें की एक बडवो येवन तळ्यांतलें उदक हालयतालो आनी कोण पयलें तळ्याक देंवता तो गूण जातालो. असली एक पातयणी थंयसर आसली. आजुनी थोडे कडेन तशें आसा. देवळांत वा इगर्जे कडेन थोडे कडेन तळीं आसात आनी कितें करतात, त्या तळ्यांत पयशे उडयतात आनी कांय तर तुमी एक तुमचें तेसांव सांगलें जाल्यार तें तुमकां मेळटा असली एक पातयणी. युरोपांत थोडे कडेन गेल्यार हांवें पळयल्ले प्रमाणे एका न्हंयच्या देगेर थंयसर लोंकडाची सरी घाल्या, म्हणजे सकयल पडनातले बरी, आनी ताका जायतीं बिगां बांदल्यान बिगां. आनी हांवें म्हजे सांगात आशिल्ल्या व्यक्ती लागीं विचारल्या वेळार तो म्हणलो म्हाका, हांगासर काजरी जोडी येवन बीग घालतात खंय, बीग थंयसर घालून ताची सावी त्या न्हंयत उडयतात खंय, म्हणजे तांचो लग्नाचो बांद कोणेय सुटोवचे बरी ना म्हणच्या पातयेन. हांव टर्की गेल्ल्या वेळार थंय मोरयेचें घर आसा आनी थंयच लागसर एक वणंद आसा, वणंद वॉल, आनी थंय 3 झरयो आसात, झरी, आनी असली एक पातयणी आसा की त्या झरींतलें उदक पियेल्यार पिडा गूण जाता म्हूण. तशेंच थंयसर आसच्या त्या वणटीर जायती मागणी बरोवन
बांदल्यांत सुतान आनी पातयणी अशी की ती मागणी संपूर्ण जातात म्हणून. तशें हांगासर ह्या तळ्यांत देवदूत येवन उदक हालयतालो आनी त्या वेळार कोण पयले उदकाक देंवता तो गूण जातालो म्हूण पातयणी आसली. त्या देखून तो पिडेस्त जेजूक जाप दिवन म्हणटा पळया, सायबा उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यांत देंवयतलो म्हजो म्हणलो कोणी ना आनी म्हाका जावन देंवन वचूंक जायना. पळय मग भवन न्ही भयणीनो, 38 वर्सां, 38 म्हळ्यार कितली, 38 वर्सां जावन हो पिडेस्त थंय लोळोन आसा, भलायकी मेळचे पासत, पूण ताका कोणेय कुमोक केल्ली ना. ताच्या कुटुंबाच्यांनी ताका सांडलां आसतलें, हो आमकां प्रयोजनाक पडना, हाका आमकांची गरज ना, त्या देखून ताका थंय दवरला आसतलो तांणी. थोडे पोटी प्रायस तांक तशेंच करतात न्ही भुरगीं, व्हरून आसऱ्यान दवरतात. अशें ताका कुमोक करतलो कोणी ना आनी ताका जावन आपणाकच कुमोक करूंक जायना, म्हणजे ताका जावन त्या तळ्याक देवूंक वचूंक जायना. आनी अशें 1 वर्स न्ही, 2 वर्सां न्ही, 3 वर्सां न्ही, 30 आनी 8 वर्सां तो कोश्टो नासलो. आमी चिंतया मोगाळ भवन न्ही भयणीनो, कसली परिस्थिती ताची जावन आसली गे म्हूण. पळया, आतां असल्या संदर्भार जेजू थंय येता आनी म्हणटा, तुका बरो जावंक खुशी आसा. भवन न्ही भयणीनो, हो जावन आसा जेजूचो मोग. ही जावन आसा जेजूची काळजी म्हळ्यार कन्सर्न. आमी कितल्याय वर्सां जावन कश्ट आसांव जावं पुरो, पिडेंत आसांव जावं पुरो, सोलवणेंत आसांव जावं पुरो, एकसूरपणांत आसांव जावं पुरो, पूण जेजू आमकां पळयता. पळया, 30 आनी 8 वर्सां हो मनीस राखलो आनी जेजू आयलोच. आनी जेजून ताका केवल एका दिसाचें बरेंपण दिल्लें न्ही, वा थोड्या घंट्याची सुटका दिल्ली न्ही, पूण ताका संपूर्ण सुटका दिली. म्हणजे जेजू म्हणटा, उठ, घे तुजें हांतूळ आनी चल, तुवें तळ्याक देंवचें म्हणिना, निट्ट उठ आनी वस. भवन न्ही भयणीनो, जो कोण सोंसणीकायेंत राखता ताका जेजू पावता. उरिल्ले कडेन कोण कश्टांत आसात ते जेजूक बोव मारतात. जेजू दाविदाच्या पुता म्हाका कुमोक कर म्हणून बार्तिमेव बोव मारतालो. कालच्या दिसा अधिकारी धांवन आयिल्लो आपणाच्या दुवेक वांचयचे म्हूण, पूण हांगासर जेजू जावन कश्टांत आसच्या मनशाच्या कुमकेक पावता. त्या देखून मुखार भवन न्ही भयणीनो, आमकां थोडो काळ राखचें पडटलें, थोडो वेळ आमच्या खुर्साची जडाई चड जातली, पूण आमी बरवसो सांडचो नाका, बरवसो सांडचो नाका. आतां पळया, हांगासर जेजू ताका विचारता, तुका बरो जावंक खुशी आसा. त्या मनशाक खुशी आसली, ताणें सट्ट करन म्हूण येत आसलें, जेजू म्हाका बरो जावंक खुशी आसा, येस ऑर नो. पूण तो कितें करता पळया, आपणाची अस्कतकाय जेजू लागीं उसारता. कितें म्हणटा तो, सायबा
उदक खाला इल्ल्या वेळार म्हाका तळ्यान देव वयतलो म्हजो म्हणलो कोणी ना. हांव देवोंक वेताना आनी एकलो म्हज्या की पयलो देंवता. म्हाका पयलें वचोंक जायना देवा. हांव असले एका संदिग्ध परिस्थितींत आसा. तूं एकलो सोडल्यार म्हाका दुसरो कोणी ना. ते हांगासर उतरांनी सांगोना जाल्यार ताच्या त्या एका उतरांनी आमकां समजता. तो म्हणटा सोम्या म्हज्यान जायना ह्या तळ्याक देंवोंक. म्हाका कोणी व्हरतलो ना आनी म्हाका जावन देंवोन वचोंक जायना. हांव संपूर्ण अस्कत. तूं मात्र म्हाका आदार दिवंक शकताय. आनी आतां अशें आपणाचें उणेपण, आपणाचें असायकपण वळखून घेतिल्ल्या वेळार जेजू म्हणटा ऊठ घे तुजें हांतुळणो आनी चल. भोवनो न्ही भयणीनो, आनी एक वर्तें लिसांव आमी हांगासर शिकोवंक आसा. केन्ना आमी जेजू मुखार आमचें असायकपण वळखून घेता तेन्ना जेजू आमकां आदार दिवंक शकता. हांवें सदांय दिवचें एक उदाहरण आसा. भरलेल्या ग्लासांत आनीक भरूंक जायना, भरल्यार ओमतता. त्या देखून ग्लास खाली जाल्यार मात्र तातूंत उदक वा हेर कितेंय भर येता. तशेंच मुखार भोवून न्ही भयणीनो, केन्ना देवा मुखार आमी येता आमकांच आमी खाली करना जाल्यार जेजूक आमच्या जिवितांत येवंक आमी जागो दिना. त्या देखून केन्ना आमचें असायकपण जेजू मुखार वळखता तेन्ना तो आमकां वर्तो करता. सांताच्या जिवितांत तुमी पळया, पवित्र पुस्तकांतल्या खंयच्याय व्यक्तीच्या जिवितांत पळया, कोण देवा मुखार हृदय फुलोवन उबे रावलो की, म्हणजे हांकारान उबो रावलो की तो देवाक मानवंक ना. फाटल्या दिसांनी आमी त्या पब्लिकनाची आनी त्या फारिजेवान देवाळाक मागणी करूंक गेल्ली वपार आयकल्या, आमी नियाळ केला न्ही. तो पब्लिकान देवाक मानवल्लो जावन घरा गेलो आनी फारिजेवाचे मागणें देवान आयकूंक ना. कित्याक तो ताचेंत पेंपारें वाजयतालो सोड न्हू, देवा विशयंत वा पेल्या विशयंत तो कांय चिंतिनातलो. आनी हांगासर आमकां कुमसाराच्या सक्रामेंताचोय उडास हाडूंक जाय. कुमसाराच्या सक्रामेंतांत केन्ना आमी आमचें उणेपण, आमी आदारलेलीं पातकां जेजू मुखार वळखून घेता तेन्ना मात्र ताचे तावन तो आमकां सुटका दिता. न्हय भियान, न्हय लजेन वा न्हय लिपोवन आमी पातकां घेवन ताचे मुखार गेल्ल्या वेळार बगार संपूर्ण रितीन ताचे तावन आत्मीक भलायकी आशेवन गेल्ल्या वेळार तो आमकां गूण करूंक शकता. आतां पळया, तो गूण जालो आनी ताची मांद्री उशें वा वोल तो घेवन गेलो. आतां जुदेवांनी पळयलें आनी म्हळें अरे तूं कालें काम करताय, कालें काम तूं मांद्री आनी ओन व्हरताय, तें व्हरूंक नाज. पण हांगासर 30 आनी 8 वर्सां तावन हांतुळणार आशिल्लो मनीस गूण जाला, तांणी संतोश पावजें आसलें. पूण ते कितें करतात ना. पण म्हाका भोवून न्ही भयणीनो, थोडे पोटी मनशाचें काळीज कितलें दारूण जाता गे म्हूण. दारूण म्हळ्यार फातरां बरी. त्या देखून न्ही जेजून जुदेवांक फारिजेवांक जोर केल्लें वा तांकां पळयल्यार ताका जायनातलें. ते धार्मीक रितीन बारीच बरे, भाग्यवंत, सांत तांच्या की व्हड भाग्यवंत आसचे नात, पूण तांची काळजां दया दाखोवचो, मोग करचो असल्यो संगती येताना ते फातोर, ते सैतान. पूण धार्मीक संगती पाळतना ते सांत. 30 आनी 8 वर्सां तावन हो पिडेस्त कश्ट नाशिल्लो, पूण कोणेय ताका कुमकेचो हात दिल्लो ना. आतां तो बरो जावन घरा वेता आसतना ताचे थंय हे सूख सोदून काडटात. त्या देखून म्हाका भोवून न्ही भयणीनो, आमी हांगासर आनी एक लिसांव शिकोवंक आसा. केन्ना आमी बरें जाता जेजू थंय येवन तेन्ना आमी हेरांक जेजू थंय हाडूंक जाय. चिंत्या हांव जेजू थंय वचोन जावं पुरो
कुमसराच्या सक्रामेंताक जावं पुरो एका रेतिरेक जावं पुरो एका पुणशेताक वचून हांव बरो जाला, म्हज्या जिवितान बदलावण जाल्या जाल्यार हांवें हेरांक जेजू थंय आपोवन हाडूंक जाय. न्हय तांचेर सुखी सोदच्यो, न्हय हांव बरो आतां येदोळ पाड आसलो हांव आतां बरो जाला, तूं तशें करताय, तूं अशें करताय, तूं तें पाळिनाय, तूं हें पाळिनाय, तूं आनी पाट जिणी जियेताय म्हणून ह्या फारिजेवा भाशेन सांगचें न्हय. बगार तांकांय जेजू सरशीं येवंक आमी कुमोग करूंक जाय, तांकांय जेजू सरशीं हाडूंक जाय. ते म्हणाले, कोणे तुका तुजी मांद्री घेवन वचोंक सांगलें? हो म्हणालो, म्हाका गोत्तू ना सायबा. कोण एकलो येवन म्हणालो, आळे तुजें हांतूळ न्हू घे आनी चल म्हणालो. म्हाका ताचें नांव गोत्त ना. सोडलें ताका तितल्यार. आतां परत्यान तो मनीस देवळाक आयला. कांय देवाक अर्गां दिवंक आयला कोण ना, पळय ताचें बरें म्हूण. देवळाक ना जाल्यार कितें येतात? देवळाक येवचें बली भेटोवंक, अर्गां दिवंक, मागणी करूंक. भोवशा आपणाक लाभलेलें बरेंपण वळखून तो देवळाक आयिल्लो कोण ना. पण जायते पटी आमच्या जिवितान अशें करता की कार्य जालें वयस मेलो. फादर म्हजे खातीर तें मागा, म्हजें हें मागा, तें सांग आसा, हें तें सांग आसा. तें सांग जाल्ले उपरांत खबर ना. देवा लागीं तशेंच, देव म्हाका तें जाय, देव म्हाका हें जाय, पूण अर्गां दिवंक आमकां उडास ना. कार्य जालें वयस मेलो. पूण हांगासर पळया, तो मनीस जेजूक देवळांत मेळ्ळो म्हणटना तो परत्यान देवळाक आयिल्लो अर्गां दिवंक आसतलें. आनी जेजून ताका म्हळें, आळे आतां तूं बरो जालाय, आनीक पातक करिनाका, नातर पयलींचे प्रास चड वायट तुका घडत. जेजू पळोवन ताका म्हणटा, आळे तूं बरो जालाय, आनीक पातक करिनाका, नातर पयलींचे प्रास चड वायट तुका घडत. भोवन न्ही भयणो, तर ताणें केल्ल्या पातकाक शिक्षा जावन तसली शिक्षा ताका मेळिल्ली गी. भोवन न्ही भयणीनो, आमी केल्ल्या पातकाक देव आमकां शिक्षा दिता म्हणच्या की आमच्या पातका वरवीं आमीच शिक्षा मागोवन घेता. समजलें न्ही तुमकां? पातक केल्ले वरवीं देव आमकां शिक्षा दिना, बगार आमीच शिक्षा मागोवन घेता. कित्या म्हळ्यार कसली आमी विंचोवन करता ताका सरी जाल्लो एक परिणाम आसा. तूं बरी विंचोवन करताय ताचो परिणाम बरो जाता, तूं पाड विंचोवन करताय ताचो परिणाम पाड जाता. आदावान येवेन देवान तांकां अशें करिनाका म्हणलें, पूण तांणी केलें. परिणाम कितें जालो? परिणाम तांणीच भोगलो. त्या देखून देवान तांकां शिक्षा दिल्ली न्हय, तांणीच शिक्षा मागोवन घेतली. त्या देखून देव आमी पातकां केल्ल्याक शिक्षा दिना, बगार आमीच शिक्षा मागोवन घेता. चिंत्या, एकलो दादलो सोरो पिवच्यात, बिडी सिगरेट ओडच्यात, ड्रग्स घेवच्यात आपणाचें जिवीत करसिता जाल्यार, आनी फाल्यां ताचें लिवर प्रॉब्लेम जालां जाल्यार, वा ताका तें कॅन्सर आयलां जाल्यार, हें कॅन्सर आयलां जाल्यार कोण कारण? देव कारण? कित्याक आमी देवाचेर बोट जोगचें? कित्याक देवाक आमी जबाबदार करचें? भोवन न्ही भयणीनो, जुवांचें पयलें पत्र अध्याय 2 वळी 16 थंयसर म्हणटा पळया, संवसारांत आसलेलें सगळें म्हणजे रक्तमासाच्यो वंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलावणी, तशेंच जिवनाची पोक्कोळ दौलत. पळया, पातकां 3 नमुनेची. रक्तमासाच्यो वंदवण्यो, कुडीच्यो वंदवण्यो, दोळ्यांची पुसलावणी, दोळे आमकां पुसलायतात, तशेंच जिवनाची पोकोळ दौलत हांकार. हें बरें न्ही. हें सगळें बापातावन न्ही, बगार संवसारातावन आयिल्लें. धर्मगाळ भोवन न्ही बडीनो, आमी पातकातावन पयस आसचें बरें. त्या देखून कुमसाराक वचून आयिल्ले उपरांत सक्कट जालें म्हणून वगेत रावलें जाल्यार जेजून सांगलेले प्रमाणे
पयलींचे प्रास चड वायट घडत. पण क्रिसमसाच्या दिसांनी आमी सकट कुमसाराक वता न्ही. पास्काच्या फेस्ता वेळार एक पोटी म्हणी कुमसार जायचे म्हणून इगर्ज मातेचो उपादेश आमकां सांगता. ओके, कुमसार जालें गी सकट परतून पातकां करूंक परमिशन मेळ्ळें गी. येदोळ केल्लें सकट धुवन गेलें आनी आतां परत्यान सुरू करयेत गी. उडास दवरा मोगाळ भवन आनी भयणीनो, एक पोटी पातक बोगसून गेला, तूं आतां बरो जालाय आनी मुखार पातक करिनाका. जिणी बदलावन म्हणची ताका. नांतर कुमसार काल्याक मोगाळ भवन आनी भयणीनो, पाद्रापाक कुमसाराची पातकां आयकोंक इंट्रस्ट आसा म्हण गी, वा जेजू कांय दुसरें काम ना गी. कुमसारा स्वाका कुमसार जाल्यार पावना उपरांत आमी ती केल्लीं पातकां करिनासतना रावूंक प्रयत्न करूंक आसा. नांतर खालन जाता कांय जायना. करेज ह्या वर्सा येता, येवच्या वर्सा येता, आदल्या वर्सा येयलो आनीक येतलो सेम. आमी पात्रां बरी सेम. त्या देखून जेजू म्हणटा आनी मुखार पातक करिनाका, केलें जाल्यार पयलींचे प्रास चड वायट घडत. बारीच कठीण जागोवणी जेजू दिता. उडास दवरया मोगाळ भवन भयणीनो. एक पोटी कुमसार जाल्ले उपरांत कुमसाराक वेताना हें उतर जेजूचें आमी उडास दवरया. आनी मुखार पातक करिनाका, नांतर पयलींचे प्रास चड वायट घडत. न्हय, जेजू आमकां बेस्टावन ही उतरां सांगता आसा. बगार आमी हर एकल्यानी आमचें जिवीत बदलून बरीं मनशां जायचे मनशां एकाच एका बऱ्या उद्देशान. प्रार्थुया. भवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरीर आमी पळोवचे प्रमाणे विल्सन कुवेल्लो आनी स्टेफी मार्टिस दुबाय लग्नाचो वार्षिकोत्सव संभ्रमतात. तुमचे नांवी तांकां शाबासकी, तांच्या कुटुंबा जिविता पासून आमी मागया. तशेंच स्टेफानिया सल्डाना देवदीन जाल्लो दीस, सर्वेस्पर देव ताका सस्नीक विशय फावो करून दी. सर आमच्या वैयक्तीक तेसावां पासून आमी मागया. जे कोणें तांची तेसावां धाडल्यांत तांचे पासून आमी मागता. सर आमच्या दानी पासोतू, बेनिफॅक्टरां पासोतू, सेमिनरिस्तांक पोसके घेवन तांचें शिकप पळयतल्या पासोतू. सगळेच फाटल्या दिसांनी करिज्माची काणीक जावन एज्युकेशन फंडाक दान दिल्ल्यांचो सुमेस्त होनियाळ आयकतल्यांच्या इराद्या पासोन आमी मागता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां थाळणेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. भवन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक अपुरबायेचो दीस मागता. एक विशय तुमचे लागीं सांगूंक आसा, ती म्हळ्यार आमी कर्मेलीत याजक देवापोवण्याचें शिबीर मांडून हाडटा. आमकां बरे पाद्र्याप जायचे, आमकां बरें मुखेली जायचे. ते खंयच्यान येतात? आमच्या कुटुंबांतावन येतात. त्या देखून 8वी, 9वी, 10वी आनी PUC शिकच्या चेरक्या भुरग्यांक आमी 2 दिसांचें कॅम्प मांडून हाडलां. एप्रिलाच्या 9 तारखेर मंगळारा दीस सांजेर तें सुरू जाता आनी एप्रिलाच्या 11 तारखेर ब्रेस्तारा दनपारां आखेर जाता. त्या देखून तुमी वडिलांनी तुमच्या चेरक्या भुरग्यांक ह्या कॅम्पाक धाडूंक प्रयत्न करा. कॅम्पाक धाडल्यानंतर ते पाद्री जातात म्हूण न्ही, पूण कॅम्पाक आयिल्ल्या वेळार तांकां आमची कार्मेलीत जी म्हळ्यार कितें, पाद्र्याप जावचें म्हळ्यार कितें, असली थोडी शिकोवण आमी तांकां दिता आनी तांकां फस्ट हँड एक्सपिरियन्स येवन कोवेंतांत रावून आमचें जिवीत कशें म्हूण पळोवंक साध्य जाता. त्या देखून तुमी तुमच्या भुरग्यांक धाडलेंच ते पाद्री जातात म्हूण अर्थ न्ही, बगर तांकां एक अनुभव मेळटा. त्या देखून तुमी वडिलांनी तुमच्या भुरग्यांक धाडूंक फादर रायन पिंटो हाका संपर्क करचो. ताचो नंबर आसा 7022
70227163 परत्यान सांगता 7022817163 हे कोडयाळच्यांक मात्र नाही तुम्ही खंय आसा तुमच्या भुरग्यांक तुम्ही धाडी येता कोडयाळ भायर खंय तुम्ही आसल्यार तुमच्या भुरग्यांक धाडूंक जाता देव बरें करूं हांव फादर स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 परत्यान सांगता 9481263229 फाल्यां परत मेळया मोग असो आनी हो नियाळ हेरांक धाडूंक विसरनाकात देवाचें बेसांव.